The doctor accused of raping a nurse in Kunkolim has been sent to 14 days of judicial custody, extending his detention. He has applied for bail at Margao Sessions Court with a hearing set for Monday. The doctor reportedly lured the nurse under the pretext of a home visit before the assault. Our reporter Ramesh Naik Raut brings you the details. आज पयर जो कुंकळे पुलिस स्टेशनाच्या ज्युरिडिक्शन चिंचोडे हांगा जे दोतोरान आपल्या नर्सीचे रेप केल्लो ह्या दोतोराक सद्याक जेएमएफसी कोर्ट जो आसा हेणे ज्युडिशियल कस्टडी दिले कडेन आसा 4 दिसांची आनीक ते ज्युडिशरी भितर रोखडोच जो बेल आसा जो दोतोर आसा हे इन्वॉल्व आसलो ह्या दोतोरान जो मडगांवचो जो कोर्ट आसा सेशन कोर्ट आसा ह्या कोर्टाक तेणे बेल एप्लाय केले कडेन आसा आनीक आज तेजे हियरिंग आसले पण हे हियरिंग जावपाक पावलें ना ह्या हियरिंगाची पयली जी हे आसा आर्ग्युमेंट आसा वो येत्या सोमाराक दवरले कडेन आसा आनीक इतल्या खातीर तेका जेसी मारलेली की जो दोतोर आसा हेणे नर्सीक आपल्याल्या कोणाच्या तरी एक पेशंटाक वचोन तेका ट्रीट करपाक जाय म्हणून ह्या नर्सी घेवन गेल्लो आनी त्याच बरोबर जेन्ना तेका बंगल्याक व्हरोन कोलवा हांगा जेन्ना रेप केलो आनी परते हाडून रातची तेका हॉस्पिटलांत सोडली दुसरे दिसाक ह्या चलयेन जी नर्स आसा हिणे खंय तरी सुसायड करपाचो प्रयत्न केलो आनी ती सुसायड करपाक तिणें कितल्योश्यो टॅबलेटी ज्यो आसा त्यो घेतल्यो तरी पण बरें आसा लोकांनी जागृताय दाखयली आनी लोकांनी तेका रोखडेच हॉस्पिटलांत हाडले आनी थंयच्यान बांबोळी व्हेले आनी थंय तेजे प्रगती सद्याक निवडले कडेन आसा आनी कोर्टान आज तेच सांगला जो विक्टीम आसा हेजो स्टेटमेंट सगळो आयकोन आमी फुडलो निर्णय जो आसा हो कोर्ट घेतले अशें सद्याक सांगले कडेन आसा ह्याच हेजे खातीर जो वेळेचो MLA आसा क्रूज सिल्वा होय जातीन ह्या केसीक लक्ष घालता आनीक तेणें सांगले कडेन आसा की आपूण ह्या केसीक पर्सनली मॉनिटर करून जे कितें तांकां हेल्प जाय ह्या विक्टिमाक तांकां आमी हेल्प फुल्ली करतले अशें म्हूण तांणी सांगले कडेन आसा हें जालें तेका दोतोर म्हणपाचो कितें म्हणपाचो कांय कळना दोतोरा मानतात कित्याक दोतोर ते लोक ते विश्वास घेवन तेजे बरें वयता कितें तेजे ट्रिटमेंटाक वयता तेजे बरें कामां आहा ती विश्वासान करता लोकांची सेवा करपाक पूण हें इन्सिडंट जालें तें सामकें वायट जाल्लें आहा आनी म्हाका जाय आमचे जे विक्टम आहा तेका जस्टीस मेळपाक जाय सो तेका लागून हांव तेजी केस फॉलो अप करिता आनी कंटिन्युअस तेंचे इन टच कितें जाता तें म्हूण पर्सनली हांव तें हियरिंगाक एटेंड करता कित्याक ती मुखार कितें करपाक जाय कितें हेल्प करपाक जाय हांव तेंचे बरोबर ते तेणी जे मेडिसीन घेतले ह्या हेजेर तेका कंडिशन कशें आसता गे आतां मेडिसीन घेवन ते हॉस्पिटलांक एडमीट जातले हे इन्सिडंट आज कोण ते इन्सिडंट अजून भायर सरलें ना ते टेन्शनाचेर आहात तेजे हेल्थ हार्टीन तेजे ते यंग तेजे फ्युचर आहलो खाली व्हडली फॅमिली ती हार्ड वर्क कोण येयलो भुरगीं ती आनी तेंच्या आतां मुखार फ्युचर आहलो तांचो फ्युचर पाड जालो एका बेल मेळची न्हू म्हणून मागतात बेल मेळची न्हू तेका थिंगाच दवरपाचो आनी आमचे विक्टीम चेडूं तेका जस्टीस मेळपाचो Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.